आंगार काटो हाडपी काणी. फकत 50 रुपयां खातीर एकल्याक जीव वगडावचो पडलो. घेतिल्ले 50 रुपया परत दिवंक नाशिल्ल्यान एका कोयर उखलप्यान दुसऱ्याक जिवेशी मारलो. सीसीटीव्ही कॅमेऱ्याचे फुटेज वयल्यान पुलिशेन खून करप्याक धरलो. मडगांव बस स्टँडाच्या सामकार ही घडणूक घडली. 35 वर्सांचो दिल्लीचो कोयर उखलपी ओम प्रकाश चंदान ताचेच पिरायेचो गोकाकाचो ताचो साथीदार शिवाप्पाचो मंगळारा राती कांटो काडलो. माथ्यार फातर घालून ताणें ताका जिवेशी मारलो. पुलिशेन सीसीटीव्ही फुटेज तपासून दुबावीत ओम प्रकाशाक बुधवारा दनपारा सत्र न्यायालया कडल्यान ताब्यात घेतलो. There was a fighting among them yesterday. For this is they taken 50 rupees from the accused person. This is taken 50 rupees from the accused person, and he was asking for 50 rupees, and he did not paid him the 50 rupees which he had taken earlier. And due to this, there was a fighting between them to purchase the liquor. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक राउत.